गौरीश वेर्णेकर म्हणजे गोव्यातलं साहित्य क्षेत्रातलं एक मोठं नाव, उत्तम नट, उत्तम कवी आणि उत्तम म्युझिक कंपोजर. आज तुला अखिल भारतीय दैवत समानोन्नती परिषदेतर्फे सुवर्ण महोत्सवी वाढदिवसाच्या मनपूर्वक शुभेच्छा. खूप खूप मोठा हो आणि साहित्य क्षेत्रातलं तुझं नाव हे असंच मोठं कर आणि तुझं ते अष्टपैलू व्यक्तिमत्व कायम टिकव. तुका वाढदिवसाची मना काळजांतल्यान उणीव परबी. कला आणि संस्कृती मळाचेर काम करता आसतना तुजी केन्ना 50 तुवें हाफ सेंचुरी मारली तें कळोनूच येवंक ना. आज खूब बरें दिसता की तूं आज तुजी 50वी वाडदिवस साजरो करता आनी ह्या प्रसंगाचेर हांव देवा कडेन मागतां की तुका बरें दीर्घ आयुश्य, आरोग्य, सुख, शांती, समृद्धी, यश आनी कीर्ती मेळची आनी तुजे कडल्यान कला आनी संस्कृतीक मळाचेर अशेंच काम सतत चालू उरचें आनी देवा कडेन मागता की तुका तुवें जी हाफ सेंचुरी मारल्या ती सेंचुरी पूर्ण करी पर्यंत तुका बरें आरोग्य देवान दिवचें. हीच ह्या प्रसंगाचेर तुका शुभेच्छा. हाय, आज आमचो कल्चरल मिनिस्टर दैवज्ञ समाजाचो गौरीश रमाकांत वेर्णेकर हांचो बर्थडे आसा. ताणें आमकां खूब मोगाचें आमंत्रण दिल्लें. म्हज्या वया लागून हांव येवपाक पावना म्हणून हांव ही आज मॅसेज धाडटा तुमकां. दैवज्ञ भवनांत हांव 2003 सावन प्रेजिडेंट आसा. जवळ जवळ आतां जालीं 21 वर्सां जालीं आनी 2015 सावन आमचें वेवस्थीत दैवज्ञ भवन सुरू जालें आनी तेजे नंतर आमी कल्चरल एक्टिविटी करपाक लागले. आतां सद्याचो आमचो गौरीश आसा पळय तो इतली बरी कामां करता की तेका म्हाका दिसता आनीक 10 वर्स तरी आमचो कल्चरल एक्टिविटीचो मिनिस्टर दवरचो अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. हांव येवपाचो आशिल्लो पूण येवपाक पावलो ना, त्या बद्दल म्हाका क्षमा करची. थँक यू वेरी मच. आय विश यू ऑल द बेस्ट इन फ्युचर लायफ. नमस्कार. आमचो देवयज्ञाचो एक नामनेचो आनी डायनामीक लिडर म्हणटा तो आमचो गौरीश बाब. तिची खासियत म्हणल्यार तो सगळ्या पिरायेच्या लोकांक घेवन मुखार सरता. जे कोणा कडेन टॅलंट आसा तांकां तो एक प्लॅटफॉर्म दिता, प्रोत्साहीत करता. अखिल गोमंतक देवेंद्र ब्राह्मण यूथ असोसिएशनच्या तर्फे हांव प्रेजिडेंट प्रशील सारकार गौरीश बाबाक तेच्या 50वी वाडदिवसा निमतान एक हुनहुनीत परबी दिता. थँक्यू. एक प्रेमळ आणि सारस असे व्यक्तिमत्व, धडाडीचो आणि कर्तव्यनिष्ठ असो मनीस, साहित्य, संगीत, नाट्य कलेचो आविष्कार घडोवपी मनीस, सामाजिक कार्याचो रथ समर्थपणान चलोवपी मनीस म्हणजेच आमचो गौरीश बाब वेर्णेकार. ताणें जे जे मळार पावल घातलां ते मळार यश संपादून घेतला आनी तो सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी मनीस. आनी ताका आपल्या जातीचो खूब अभिमान, आपल्या ज्ञातीचो, दैवज्ञ समाजाचो ताका खूब अभिमान. सगळ्यां बरोबर सारकेपणान चलता आसतना दैवज्ञ समाजाक प्रतिश्ठा मेळोवन दिवपाचो तो प्रयत्न करता. हे ताचे खाशेले गुण लक्षांत घेवपा सारके आसा. ताजो आज सुवर्ण महोत्सवी जन्मदीस, त्या निमतान हांव ताका खूब बरें आरोग्य, बरें आयुश्य आनी ताका हातीन घेतिल्ल्या बाबड्याक बरें यश मेळूं अशें हांव उलयतां. गौरीश बाब वेर्णेकार आज तेजो 50वा वाडदिवस. ह्या 50वे तेज्या वाडदिवसाक हांव म्हजे तर्फे आनी म्हज्या फॅमिली तर्फे तेका 50वी वाडदिवसाची परबी दिता, शुभेच्छा दिता. तशेंच
गेली 50 वर्सां आवडटा की तेणे ज्या भशेन गेली 50 वर्सां आपलें नांव दवरलां तशेंच ताका देवान फुडलीं 50 वर्सां अशींच बरें नांव दिवन बरें काम करून आमच्या समाजाचेंय ताणें नांव वयर काडलां तें ताणें नांव अशेंच वयर काडचें अशें म्हणून हांव आशा बाळगितां. गौरीश बाबा बद्दल सांगचें म्हणल्यार हांव म्हजो गौरीशा कडेन संबंद बरो पयलींच्यान आशिल्लो पूण गेल्या 4-5 वर्सां हांव ताका चड लागीं आयलो कित्याक आमच्या ह्या दैवज्ञ भवनाचो तो मेंबर आशिल्लो आनी तसोच गौरीश बाब म्हणटा तो एक बरो पोयट, बरो कंपोजर आनी बरो आर्टिस्ट. आमच्या दैवज्ञ भवनान हांव गेली 2-3 वर्सां हांव पळयतां की एक वेगळोच तरेचो कल्चरल प्रोग्रामाक एक उर्बा आयल्या लोकांक. तेणें कल्चरल कमिटीचो प्रेसिडेंट जावन एक वेगळोच आपल्यालो आमच्या दैवज्ञ भवनाक लोकांक उर्बा हाडल्या आनी एक फ्लॅग खंय तरी बरोच वयर व्हेला. गौरीश बाबा बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार गौरीशान खुबशी एवॉर्ड मेळ्ळ्या. म्हाका दिसता ती एवॉर्ड वाचतलो जाल्यार आयज अख्खो दीस लागतलो. तसो तेणें खुबशी वेगळी इन्स्टिट्यूशनाकूय रिप्रेझेंट केल्यात. तो लायन्स क्लबाचो काणकोणचो प्रेसिडेंट जालो, तसोच दैवज्ञ भवनाचो तो कल्चरल कमिटीचो प्रेसिडेंट जालो. तेणें ऑल इंडिया लेवलाक सुद्दां कोंकणी परिशदाक आमकां रिप्रेझेंट केलां. हें आमकां दैवज्ञ समाजाक एक मोठें हांव कितें म्हणून सांगू तुमकां एक बीग एवॉर्ड म्हणपाक शकता दैवज्ञ समाजाक. सो फायनली गेल्या 50 वर्सांच्या कारकिर्दींत गौरीशान जे आपलें कार्य मुखार दवरलां आनी देवान जी तेका हेल्थाक जे बरो सपोर्ट केला असोच तेणें फुडलीं 50 वर्सांनूय आमच्या समाजाचें नांव वयर काडचें. आय वीश गौरीश 50th हॅपियस्ट बर्थडे. विश हिम गुड हेल्थ, हॅपीनेस अँड प्रॉस्परिटी. देव बरें करूं. चित्रकला, कवी, नाटककार, संगीतकार, सामाजीक वावुरपी अशी अष्टतासां आशिल्लो आमचो मोगाळ गौरीश बाब वेर्णेकार आज 50 आपल्या जिविताची 50 वर्सां हुपून 51व्या वर्सांत पदार्पण करता. त्या निमतान हांव तांकां पयल्याच पयली हुनहुनीत परबी दिता. तशें पळोवपाक गेल्यार गौरीश बाब हो अष्टतासा आशिल्लो गुणी कलाकार आनी तांणी आमच्या दैवज्ञ समाजाक एक वैभव प्राप्त करून दिला. ज्या ज्या मळाचेर ताणें पावल घाला, ज्या ज्या मळाचेर तो वावर करता त्या वावराक तांणी भांगराची चकाकी दिल्या. आज आमकां खूब समाधान जाता की ताजो 50वा वाडदिवस मनोवपाक आमकां भाग्य लाभलें. आनीक तांकां फुडाराक व्हड आयुश्य आवडेता आनी तांकां अशीच वैभवशाली कार्य करपाची तांकां उर्बा देवान दिवची अशें मागता आनी तांकां बरी भलायकी मागता. देव बरें. नमस्कार. आज गौरीश वेर्णेकर अपने जीवन की 50 वर्षों की यात्रा सफलता से पूरी कर रहा है. इस सुवर्ण अवसर पर मैं उन्हें बधाइयां और शुभकामनाएं देती हूं. आप दैवज्ञ समाज का एक भूषण है. दैवज्ञ समाज का इतिहास पुरातन और समृद्ध है. यह एक प्रतिभाशाली और संपन्न समुदाय है जिसने अपने समर्पण और परिश्रम से अपनी अद्वितीय पहचान बनाई है. यह समाज न केवल आर्थिक और सामाजिक सफलता की ऊंचाइयों को छूने में सक्षम रहा बल्कि सांस्कृतिक समृद्धि में भी उसने अपार योगदान दिया है. मडगांव का भव्य दैवज्ञ समाज इस बात का प्रमाण है कि इस समुदाय ने अपनी सांस्कृतिक धरोहर संजोए रखा है. यहाँ पर संचालित अनेक सामाजिक, आर्थिक,
सांस्कृतिक व्यवस्थाएं इस बात को दर्शाती है कि कैसे एक संगठित और समर्पित समाज अपने मूल्यों और परंपराओं को बनाए रखकर आधुनिक युग में सफलता प्राप्त करता है। इतिहास में दैवज्ञ समाज ने अनेक चुनौतियों का सामना किया है, लेकिन अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति और एकजुटता के बल पर सफलता का शिखर प्राप्त किया है। दैवज्ञ समाज के हर सदस्यों ने जिम्मेदारियों को निभाते हुए अपने समाज को प्रतिष्ठित किया है। गौरीश की 50 वर्षों की सफर इस बात का प्रमाण है कि दैवज्ञ समाज का हर सदस्य उसको नई दिशा दे रहा है। फिर एक बार गौरीश को जन्मदिन की शुभकामनाएं। Thank you, and thank you. Hello and a very warm and fantastic good evening to you all. आज आपल्या मित्रांचं एक सिक्रेट आहे, गौरीश वेर्णेकर आपले जे उत्तुंग व्यक्तिमत्व असलेले जे मित्र आहेत गौरीश, उद्या त्यांचा 18 तारखेला बर्थडे आहे, वाढदिवसाचा दिवस आहे. तर उगवता सूर्य तुम्हाला असे सदैव आशीर्वाद देव, बहरलेली फुले तुम्हाला कायम सुगंध देव आणि परमेश्वराने तुम्हाला खूप सुख समृद्धी भरभराटी आरोग्य असंच लाभत राहो. आणि आमचा मित्र एक कलाकार एक लेखक कवी असाच भरून खूप खूप उत्तुंग शिखरे गाठो हीच ईश्वरचरणी प्रार्थना. आणि many happy returns of the day. All the very best in all your upcoming endeavors. Thank you. नमस्कार. हांव दैवज्ञ ज्ञानेश्वरी महिला मंडळाच्या अध्यक्षा शकुंतला वसंतराय. आमच्या मंडळा वतीन गौरीश वेर्णेकाराच्या वाढदिवसाची खूप खूप शुभेच्छा. आमच्या मंडळाक तेणे दिल्ले सहकार तसेच केन्नाच ना हो शब्द दिलो ना. सदांच फुडें येवपी असो आमचो गौरीश बाब. तुका वाढदिवसाची लाख लाख शुभेच्छा. बार बार दिन ये आए, बार बार दिन ये गाए, तू जियो हजारों साल, ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे गौरीश, हैप्पी बर्थडे टू यू. दैवज्ञ समाज मडगांव हांचे कल्चरल चेअरमॅन श्री गौरीश वेर्णेकार हांकां तांच्या 50व्या वाडदिवसाक हांव उणवणीत पदवी दिता. पयलीं आमचे दैवज्ञ समाजाचे कार्यक्रम खूब सादेपणान जाताले. गौरीश वेर्णेकार जेन्ना अध्यक्ष जालो तेन्नाच्यान ताणें आमचे कार्यक्रम मोठे दबाज्यान केल्यात आनी खूब ताका व्हडिकाय हाडल्या. ताका तांगल्या 50व्या वाडदिवसाक देवान तांकां बरें आरोग्य दिवं अशें हांव देवा कडेन मागता. गौरीश वेर्णेकार ही एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्व आशिल्ली व्यक्ती. देवी सरस्वतीचे सगळे गुण ताच्या आंगान आसात. ते एक बरे पैकी कवी, साहित्यीक, चित्रकार, आयोजक, संयोजक आणि एक समाज कार्यकर्ते. ताचे हे कार्य आम्ही पळयल्यार केवळ दैवज्ञ समाजापुरतेच मर्यादित ना, तर तो सगळ्या समाजामध्ये एकचारान वावुरता. आणि ताजे जे कार्य असतात ते खरेंच चुस्त करपासारखे. तो जे आपले कार्य करपाचे जे आपल्या हातान घेता ते यशस्वीपणान तो पुराय करता. कोंकणी एक आणि कोंकणी मळार ताचो वाव खूप खरेंच चुस्त आसा की केवळ ताणें गोंयच्या मळारूच ताणें हे कोंकणीचो वावर करूं ना, तर अखिल भारत या पातळीचेरूय ताणें वावर केल्लो आसा आनी करताय बी. तो अखिल भारत कोंकणी परिशदेचो हो एक चिटणीस जावन आसा आणि ताच्या ह्या चिटणीस पदा खाला हालींच मंगळुराक एक व्हडलें संमेलन जाल्लें. तशेंच कोंकणी भाशा लेखक संघाचोय तो अध्यक्ष आसा आणि ताणें हालींच पणजे शहरात एक बरो व्हडलो सुवाळो घडोवन हाडलो. ताचें हे कोंकणी भाशेचे हे साहित्यीक क्षेत्रांत ताचो वावर पळयल्यार
ताका खूप जाणांनी खुबश्या संस्थांनी ताका सन्मान केल्लो आसा. हालींचेच उदाहरण दिवचें जर जालें जाल्यार ताका साहित्या खातीर मुंबयची जी गोवा हिंदू एसोसिएशन ह्या संस्थेन ताका अण्णा भामरे हो पुरस्कार दिवन ताचो हालींच सन्मान केल्लो आसा. त्या भायर ते एक बरे उत्कृश्ट ड्रॉइंग टिचर, कलाकार आनी कवी. ताणें ती आमची म्हाळसा देवीची कविता ते पुस्तकूच तेणें प्रकाशीत केल्लें आसा. अशें आनी साहित्यीक म्हटल्यार ताचे कडेन लेखनय करपाची ताक तेज्या आंगान आसा. तो जे आपल्या आयोजनाचें जे काम हातान घेता ते खरेंच तुस्त करपा सारकें आसता तेजें. तो आज आपल्या पिरायेची 50 वर्सां पुराय करून 51व्या वर्सान तो पावल घालता. आनी ताचे ह्या समाज कार्या खातीर देवान ताका बरी शक्ती दिवची. आनी तो जे आपले कार्य करपाचे जे आपल्या हातान घेता ते यशस्वीपणान तो पुराय करता. कोंकणी एक आनी कोंकणी मळार ताचो वाव खूब खरेंच तुस्पाचो आसा की केवळ ताणें गोंयच्या मळारूच ताणें हे कोंकणीचो वावर करूना तर अखिल भारत ह्या पातळीचेरूय ताणें वावर केल्लो आसा आनी करताय बी. तो अखिल भारत कोंकणी परिशदेचो हो एक चिटणीस जावन आसा आनी ताच्या ह्या चिटणीस पदा खाला हालींच मंगळुराक एक व्हडलें संमेलन जाल्लें. तशेंच कोंकणी भाशा लेखक संघाचोय तो अध्यक्ष आसा आनी ताणें हालींच पणजे शहरांत एक बरो व्हडलो सुवाळो घडोवन हाडलो. ताचें हे कोंकणी भाशेचे हे साहित्यीक क्षेत्रांत ताचो वावर पळयल्यार ताका खूब जाणांनी खुबश्या संस्थांनी ताका सन्मान केल्लो आसा. हालींचेच उदाहरण दिवचें जर जालें जाल्यार ताका साहित्या खातीर मुंबयची जी गोवा हिंदू एसोसिएशन ह्या संस्थेन ताका अण्णा भामरे हो पुरस्कार दिवन ताचो हालींच सन्मान केल्लो आसा. त्या भायर ते एक बरे उत्कृश्ट ड्रॉइंग टिचर, कलाकार आनी कवी. ताणें ती आमची म्हाळसा देवीची कविता ते पुस्तकूच तेणें प्रकाशीत केल्लें आसा. अशें आनी साहित्यीक म्हटल्यार ताचे कडेन लेखनय करपाची ताक तेज्या आंगान आसा. तो जे आपल्या आयोजनाचें जे काम हातान घेता ते खरेंच तुस्त करपा सारकें आसता तेजें. तो आज आपल्या पिरायेची 50 वर्सां पुराय करून 51व्या वर्सान तो पावल घालता. आनी ताचे ह्या समाज कार्या खातीर देवान ताका बरी शक्ती दिवची आनी ताजे कडल्यान बरें आयुश्य दिवचें आनी ताजे कडल्यान अशीच साहित्य मळार तशेंच समाज क्षेत्रांत ताजे कडल्यान बरो वावर घडोवन हाडचो आनी अशी ताका बरी पिराय दिवची अशें हांव देवा कडेन मागतां. Gorish Bab, congrats for the half century and making this world brighter. On behalf of my family, I wish you a very happy 50th birthday. Your mind, talent and creativity that you bring to your life and the life of your loved ones is truly remarkable. You are just an inspiration to young generation and our Samaj is really proud of you. You are just an extraordinary, helpful, well-wisher friend, the best I ever met in my life. 50 cheers to your birthday and many more to come ahead. God bless you.